बरो दीस दिवन आसूं मेस्तांक बापाची खुशी करूंक कसो जेसू क्रिस्त आयलो आनी बापाची खुशी कितें जावन आसली जेसू क्रिस्तान ह्या संवसारांत जल्माचे आनी आम्हा सर्वां बसत मरण स्वीकार करीचे आनी त्या मरणांतय आमी भावार्थ दवरीचे आनी आमी सगळ्यांनी जेसू क्रिस्त सांगाता पुनर्जीवन जायचे आनी ते सस्तीक जिवीत जोडीचे आनी जेसू क्रिस्त परत येता आनी तो परत येताना आमी ताच्या सांगाता जिवंत उठाचे ही जावन आसा बापाची खुशी आनी ही खुशी जारी करूंक कसो जेसू क्रिस्त फाटीं सरुना बगर आदावन कितें होगडायलें ते परत आमकां फाटीं दिवंक जेसू क्रिस्त पेसाडलो जेसू क्रिस्त ह्या संवसारी जल्मालो ताच्या मरणा पासूनच ताणें मरण स्वीकार करून पुनर्जीवन जाल्यार मात्र आमकां तें सस्तीक जिवीत दिवंक जाता असल्या वावराक तो पेसाडलो आनी तो वावर करून आमकांय ताणें देख दिली की बापाक मेसवंक आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक दिला आज आमकां ह्या संवसारांत जेसू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या एकल्यांक की आसचें एकच काम बापाक आमी मेसवोवची जिणी जियोंक कित्याक बापान मेसवोवची जिणी इतलीच जावन आसा की एकल्यांनी 7 जाणां जायचे आनी तारण जोडीचे असलें काम करूंक आमकांय देवान आपोवणें दिलां आज स्तेफानाक थंयसर मरण जाल्या उपरांत ताका समाधी केलो ताच्या उपरांत उरले सकट क्रिस्तांव थंयसर शिंपडले आनी भावार्थ्यांनी एकच काम केलें की ही सुवार्ता तांणी परगट केली बापाक मेसवून आमी जिवंक आसा आमी रडून बसचें न्ही बगर आमकां सस्नीक जिवीत आसा आनी सस्नीक जिविता विशयांत एकल्यांनी जाणां जायचें आनी एकल्यांनी तारण जोडीचें म्हणून तांणी ही सुवार्ता परत परगट करूंक सुरू केलें आनी ताच्या उपरांत आशिल्लो फिलिपान कितें केलें फिलिपांनी तशेंच सामारियान गेलो एक कडेन वचून ही सुवार्ता परगट करूंक सुरू केलें पूण साऊल कितें करनालो साऊल हांकां दग दितालो बायल मनशांक दादल्या मनशांक ओडून हाडन थंयसर भायर हाडन मारतालो जाल्यारय ते फाटीं सरुनान बगर बापाची खुशी आमी जारी करूंक आसा हें सत एकल्यांनी जाणां जायचें जेसू क्रिस्ता वरवीं मात्र सोडवण म्हणून एकल्यांनी जाणां जायचें आनी एकल्यांनी तारण जोडीचें म्हणून सगळ्यांनी वावर केलो आज पवित्रान काण गेल्ले आमची जबाबदारी कितें आज आमी बापाची भुरगीं जाल्या पयलीं आमी देवा म्हूण आपयताले पूण आज जेसू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां आमचो बाप मेळ्ळा आनी बापाची खुशी जारी करूंक त्या संबंधाक आयिल्ल्या भुरग्यांक मात्र वावरूंक साध्य आज ताची भुरगीं आमी जाल्यार खंडीत ह्या वावरांत आमी वांटेली जावन आसा आनी हाका प्रेरण कोण पवित्रत्म जावन आसा आनी त्या पवित्रत्म्या मुखांत्र मात्र ही सुवार्ता आमकां परगट करूंक जाता आमेन